कर्टसी विजीट जेन्ना दोन राजकारण्याचे जाता तेन्ना आमी हवामान डिस्कस करना, आमी राजकारण डिस्कस करतले. राजकारणात खूब वस्तू आहा. एक म्हणल्यार गोंयांत मेन इशू म्हणटा तो म्हादयचो. आतां म्हादयचे इशूचेर आमी कंटेम्प्ट पिटिशनां खूब घाल्या आनी आमकां असेंब्लीन आनीक आमचे कमिटीन, ज्या कमिटीन हांवूय मेंबर आसा, थंय आमकां सांगतात की इफेक्टीव हियरींग 2019 एकूयदां जावंक ना. सो म्हाकाय एक खबर जाणो जावंक जाय आशिल्ली खरें कितें पोझिशन आसा, एक कित्याक इफेक्टीव हियरींग जायना. 2019 आज मेरेन म्हणल्यार 6 वर्सां जालीं, 6 वर्सां सोंपलीं, पूण अजून मेरेन इफेक्टीव हियरींग जायना. आमी एक क्लॅरिफिकेशन पिटिशन घालां, कर्नाटकानूय घालां, महाराष्ट्रानूय घालां, पूण तें क्लॅरिफिकेशन पिटिशनूय हियरिंगाक येना आनी SLP घाल्या ती येना. सो एक्चुअल कितें खबर आनी कर्नाटका इज डुईंग वॉट इट इज डुईंग, सो दे आर नॉट प्रेसिंग टू द हियरींग. पूण गोंयचो सरकार आनी गोंयचे आदवोगाद आनी गोंयची टीम हें कित्याक करना ही म्हाका उत्सुकता आशिल्ली जाणा जावपाक. आज कळटलें अशें की गोंयचे सरकार आनी गोंयची टीम इफेक्टीव हियरींग प्रेसूच करना म्हणून तें जायना. हें आज एक म्हाका कळ्ळां. आनी सरकारान नाजाल्यार सांगची खरें इफेक्टीव हियरींग केन्नाच्यान जालां काय 2019 आय चॅलेंज द गव्हर्मेंट टू कम आउट क्लियर ऑन दीस. आमी 5 वर्सां पयलीं म्युनिसिपालिटीचे रिजर्वेशनाक आमी हांगा जिखले, तर हांगा एक ऑर्डर जाय. ती ऑर्डर आमच्या गोंयच्या सरकारान सुप्रीम कोर्टान चॅलेंज केली. एक रात या हियरींग केले आनी स्टे पडली एक रातयान. मुखेलमंत्र्यान घालें की सत्यमेव जयते म्हणून. सो जाय जाल्यार तुमकां हियरींग करूं येता, तुमी करनात. जेन्ना सैमाचें तुमकां पडूंक ना तेन्ना गोंयचें तुमकां खंय कितें पडना. जी तूं म्हणटालो की तुज्या आवय परस व्हडली म्हणून, ती आवय परस व्हडली वस्त तिका तुज्यान प्रोटेक्शन दिवंक जायना. हें डबल इंजीन कसलें, हें फ्लॉप डबल इंजीन. आमी आमची बाजू झगडूंक जाय आनी आमी बाजू झगडूपाक आमी आमच्या सरकारा बरोबर आसा. आमी कर्नाटकांतले काँग्रेस सरकारा बरोबर ना. क्लियर, हें तुगेलें धर. हांव पसून कोर्टान गेला आनी कर्नाटकाच्या सरकारचे विरोध केलो. हे हांव जे मेळ्ळा एक 2 राजकारणी मेळटात आनी पयलींच्यान म्हाका वळख आहा. मेळिल्लो आहा, इट्स कर्टसी विजीट. चल या फुडें.